Captain, good evening, Captain. What is your purpose of coming here today to Anjuna, this place, Asagaon, where this cross and this road was expanded? होय, खूप दिस जाले आम्ही सोशल मीडियाचेर पळयला ते लोकांची दुर्गा मोडल्यान फोर्सफुल एनकरेजमेंट जाला. Michael Lobo, MLA of Kalangut, has come here in another constituency, has used the PWD, has used the police, government machinery, आणि हांगा लोकांची प्रॉपर्टी एनक्रोच जावन दुर्गा मोडून वो एक्सपांड केला रस्तो. The larger picture or the purpose what we feel is there must be some big property where mega project is supposed to come. For that there has to be a mandatory 15 meters road. आणि ते अचीव करपाक आमच्या गोंयकारांची ती घरां आतां दुर्गा मोडून उडयल्या. दिस इज टोटल क्रिमिनल. आणि असली गुंडागिरी तर चलता जाल्यार गोंयकारांनी एक जावपाक जाय. जेन्ना म्हाका उलो मारलो काल हांवें सांगलें हांव कालांगूट गेल्लो थंयसान लोकांक गमलें हांव कालांगूट असो मातसो यो हांव आयला. एंड आय एम प्रॉमिसिंग दीस पीपल लेट अस युनाइट एंड गो आफ्टर दीस क्रिमिनल. आयज हांगा केला फाल्यां दुसऱ्या गांवांत करतलो. If from Kalangut that man can come here and destroy illegally without permission, लोकांचे जमनी कब्जा करपाक, जाल्यार that means there is a larger aim. We cannot allow this criminal activity in Goa. आणि तो म्हणता आपण म्हणता गोवाचो म्हणता एमएलए म्हणता गोवाचो एमएलए असो कितें आसता कॉन्सेप्ट ते आमी दाखोवया गोवाचो एमएलए काय गोवाचो गुंडा पळय तो. That old man I saw, म्हाका दिसता 80-year-old प्लस 85-year-old ताका हार्टाचे प्रॉब्लेम आहा, ताका बेकणान भितर उडयलो आनी ताची दुरीक म्हणून उडयले. I first asked show me the document. When we saw the document, he is within his legal rights. थंय कपेल ताचे कंपाऊंड मोडले, समवेअर एल्स आनी कितें मोडले. 7 लोकांचे ताणें डिमॉलिश केला. दिस इज टोटल गुंडागिरी. And whatever is required, I have told the people I will be with you all. We have to take it to the logical conclusion. आयज तर हांगा बंद करना. जशें कालांगूट आयज आख्खे इंडियेक भर नांव पिड्ड्यार जाला आसा. द कोस्टल बेल्ट हेज टर्न इंटू अ ड्रग कॅपिटल ऑफ इंडिया. नाव लँड ग्रॅबिंग कॅपिटल जावपाचें आसा. खंय ना खंय आमी बंद करपाक जाय ह्या मनशाक. तुमकां दिसता सीएमान इंटरव्हेन्शन करपाक जाय म्हणून? I will speak to the CM. I will speak to Dr. Pramod Sawant. He is the Home Minister. असले मनशाक तर खुले आम एंड स्पेशली जे पुलीस हांगा इन्वॉल्व आशिल्ले आनी जे पीडब्ल्यूडीचे हांगा मनीस आशिल्ले, वी हॅव टू ट्रॅक देम डावन. तांचेरूय कंप्लेन घालपाक जाय. हाऊ डेअर डीड दे कम हियर? पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरूय सीएम कडेन आसता अशें. आमी सीएमाक विचारतले, ताणें ओके केल्ले जाल्यार ताणें परमिशन दिलें आनी परमिशन दिलें जाल्यार लिगल डॉक्युमेंट. सेकंडली तांकां तर लिगली करूंक जाय आशिल्लें ते जेसीबी विदाउट नंबर प्लेट येवपाची न्ही हांगा. हातून दाखयता की देयर वॉज अ क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी. And we will go after everybody who is involved in harming our people and our people's property. Thank you.